Nuve veterans Hanka. उपकार मागता दोन्ही टीमी लागी स्टेजी फुडें येवन लाइन अप करूं. कौन है तुम एक किस्सा दे किसने फॉलो कर हम काम तुम तो चलिया चलो समय बस क्यों चली जान कौन कर चली क्यों सगळ्यांनी तांकां ताळे मारून येवकार दिवचो. केपे वेटरन्स वर्सेस वास्को वेटरन्स. तुमकां दोगांयकूय हे खेळान बरें हे सावंड येता. जोनी बदल मत ओके ओके क्या क्या है नहीं रह रहे ना ना हां चेहरे बंद No, what is that? Elvis! तो आड़ा है रे. हां ना तब चल तो तसं वाला.
तो बोर्ड है म्हणलं डिझाईन सकाळला डिझाईन सकाळला शॉट निबल ओ भास्कर लावले बेटा कौन बेटा बाबा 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 Good ball. Good great goal. Good ball. Baba. निकतोच कॅपे वेटरन्स आणि एक गोल मारला. गोल मारपी आर्तुर मास्कारेनेस. गेम स्कोर 1-0. Good one. Hold. Marquinhos. Good on. Atura guys. Hey, Kistan. Okay, go.
बॉल है क्या कर ऑफा कर रहे गुड वन जारी बेटा स्पीड अरे हो जा गुड वन अरे लवली ओए ओए कौन फायदा अरे बॉल वर काढा रे आता बॉल आता एल्विस राइट हेड टॉक करते के नाम बाबा जना पीछे आते के नाम की रे काची पका कीपर शॉट यार आता तू जाप केलं पहिले रोज लाग फादर अरे फादर उगडास कोत्ता इंटरवलाक हावजी आसतली हावजीचे मोल 20 रुपया 50 रुपया 3 कुपना आता जावे कोण Niktos Vasco एक गोल मारला goal scorer for the Frankie Fernandez game score 1-1 हाजी हाजी शॉट कॉर्नर लॉन्ग गोल नका लॉन्ग गोल नका
इधर काल किस्तोदा हाटला किस्तोदा मैडम इनको समझा इनको भी तो है जो मैडम क्या देख लो Good ball. Good ball, buddy. Good ball. अरे किसको बारह रे गाड़ी मार चेहरे मारे क्रॉस लॉन्ग डाउन नका भाई सर Good goal. Good try. Good try. Oh, nice ball. Nice ball. बाबा
Good one, good one. अरे वास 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 आया आता मध्ये बघ जरी हिडी कोण असतो बस खाली देऊ अरे don't play him. बाबा दे पिटार हेड मार चला था नो प्रॉब्लेम द्या द्या आतू द्या आतू द्या आतू माहिती आतू माहिती अरे फरसा फरसा थोडे थोडे फास्ट गिर दे गुड वन अरे ओके शाळा आहे की ट्रेनिंग आहे निघतात वास्को वेटरन्स आणि दुसरा गोल मारला गोलमारपी फ्रान्सिस गेम स्कोर 2-1 तू पास में यार एक दे रे बाबा आप जा कहां रे बढ़िया खाना आज मैं वीडियो में खाया दाबो दाबो कम ऑन नजर अरे गुड वन
बाबाजी बाबाजी अरे गुड बॉल गोलकीपर बोलांग दे ओए मार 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 आइए Very lovely throw. That's it. Number 11. Nice one. Clear him back. चलो पिटा गाल पिटा गाल अरे जानो मुझे पास कॉल गेम इच्छा होते बघा गेम स्कोर वास्को 2 केपे 1 समजवता सगळ्यांनी हावजी काढली म्हणून कोणे काढूंक ना आणि बेगीनच हावजी काढची घडून हाडला सुकालदे युथ क्लब आणि हो टुर्नामेंट करूंक आमकां आमच्या बरे देखणाऱ्यांनी जायतोच आदार केल्लो आसा तांची नांवां ही परी बाबूश रॉड्रिगेज 10,000 लक्ष्मण चिंचिनी 2,000 सावी डायस 5,000 वेल विशर बामाडो 5,000 क्लाइव विएगस 10,000 रॉय मिनेझिस 10,000 लुइस मिनेझिस 5,000 Joel Menezes 2,000, Leo Menezes 5,000, Marlon Viegas 1,500, Starlight Bar and Restaurant Asolna 5,000, Save Life Healthcare Medical Store Chinchini 5,000, Leviston Antau JG Caterers 5,000, Matin Sheikh 5,000, Macklin Menezes 5,000, Wendley Antau 5,000, Reagan Antau 5,000, Jose Cardino Asolna 5,000, Savio Menezes 2,000, Maclino Pereira 2,000, Leonard Fernandez 2,000, Litton Fernandez 2,000, Filton Pereira 5,000, Well-Wisher Sukalde 10,000, Neshon Menezes 3,000, Randolph Teixeira in memory of late Rocky Teixeira 1,500, Sandra Martins NCP Mahila President for the state of Goa आणि आमकां winners and runners up trophy भेटयल्यात चार्टन फुट्टादो आणि आमकां आख्या टुर्नामेंटाक 100 फुटबॉल भेटयल्यात ह्या टुर्नामेंटाक
रिफ्रेशमेंट स्पॉन्सर केला सिप. जेरी कार्वालो 1000. अमरेला बार एंड रेस्टोरेंट असोल नाव 4000. विलेज कफे 1000. वेल विशर फ्रॉम नावेली 25,000. Rajesh Raj Malini Devar 3,500. Naichan Menezes 4,000. Leander Suarez 5,000. Brendra Bisse 500. Navnath Naik 500. Ramdas Nagwenkar 500. Kaitan Menezes 1,000. Honorato Menezes 5,000. Alvin Antao 5,000. VP Chinchini Devsua 10,000. आमचो गांवचो वेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA श्री फ्लिपनरी रॉड्रिगीस हांणी आमकां विनर्स कॅश प्राइज भेटयला. तुमकां सगल्यांक सुकालदे युथ क्लबाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देवा तुमचेर आनी तुमच्या वाव दोंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. समजता सगळ्यांनी हावजी काढली म्हणून. आता आम्ही आमची हावजी सुरू करता. हावजी जातली जल्दी 5 कोणचेय 5 नंबर. निमणो नंबर तुमच्या कुपनार आसूंक जाय. आजच्या दिसाचो पयलो नंबर 2 and 5 नंबर 25. 2 and 5 नंबर 25 25. ताच्या फाटल्यान सिंगल नंबर 6. सिंगल नंबर 6. आजच्या दिसाचो तिसरो नंबर 7 and 8 नंबर 78. 70 आणि 8 नंबर 78. 1 and 6 नंबर 16 16. 1 and 6 नंबर 16. 6 and 8 नंबर 68. 6 and 8 नंबर 68. सद्याक 5 नंबर गेल्ले आसात ते हांव रिपीट करता. नंबर 6 16 25 68 78. हावजी जल्दी 5 कोणचेय 5 नंबर. ताच्या फाटल्यान 6 and 5 number 65. 6 and 5 number 65. Single number 5. Single number 5. ताच्या फाटल्यान 3 and 0 number 30. 3 and 0 number 30. 3 and 4 number 34. 3 and 4 number 34. 5 and 2 number 52. 5 and 2 number 52. निमणो नंबर तुमच्या कुपनार आसूंक जाय. हावजी कोणे पिंचू न्हय. हांगासर एक कॉल आयिल्ले आसा ते आमी चॅक करतले. आतब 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 Good one. Get up. Go. अरे lovely यार. आतब उठा आतब आतब हांगासर एक कॉल आयिल्ले आसा ते आमी चॅक करता.
Last number 52 correct. Number 5 correct. Number 16 correct. Number 30 correct. Number 68 correct. How's it correct? How's it Beta Joel from Chandor. उपकार मागता हांगासर येवन आपलो इनाम व्हरप. सगळ्यांनी तुम्ही आमकां हावजी काडून आदार केलो म्हणून काल जनतान देव बरें करूं म्हणटा. मार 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 आजकाल गुड बॉल बॉल देंगे अरे ऊपर ऊपर सेकंड एंगल के नेल्सन बॉल गेम है नाइस बॉल आते बॉल आते ऑफ साइड तक सांगपन अरे गोली का मारे है ना आवाज कितना आवाज अरे किक मार तो मार तो मार क्या चाहेला हमेशा दम आती क्या हूं अरे चेंज अरे वही रे ओके हां अब तो बाहर हट आतोर तो बाहर हट
Marina, I'm Oromina. Marina. Buran mention. Cover कर. Last man mare. Ball. I got ball gaya. Hey. Manoj. Peter ball. Yaman, put. Beta, ada. Akal mar. Good pass. Good. Yeah. Clear. Goli मार. अब्दू भाई आगे मार. गोली मार. Lovely ball यार. शाबाश मार. Penalty दिली. Nice ball. Good donkey. मारूंगी ना. Offside ना तो क्या? I've been begging क्या? काट दिया. काट. रांडी मामा संताजी. इधर मार. Down.
Lovely, man. Chotrai. फाल्यां ह्या ग्राउंडार गेम आसची ना परवां 16वेर जातलें पयलें सेमीफायनल जातून बेट्टाट नुवे वेटरन्स वर्सेस आयचे जिखनार आनीक एक फावट सांगता फाल्यां ह्या ग्राउंडार मॅच आसची ना 16वेर जातलें पयलें सेमीफायनल जातून बेट्टाट नुवे वेटरन्स वर्सेस आयचे जिखनार हेलो दूसरे बाबू
मालक तुम कितल्या घालता जापा ना तुमकडे प्रोफेशनल तुमका अंडर 14 दे आता स्कूल गेम दिता मनीष अंडर 14 दे तुमका तू काम अंडर 14 दिता प्रमाण गावण्याचे तुम सगळे घ्या तू घ्या बॉल मार बेगिन मार बॉल मार आतो आकडे असा हां किती बाबा अरे गेलो दी त्याला दे बाबा दे वर चला रे चिप कर लवली ओके ये स्टॉप कर ना मिस्टर आ तुम वाह ए क्या मनोज क्या Good shot. स्पेक्टेटर नाम उठायचं Bad luck. Try to put it in that अंडा फोड़ी थोड़ा बाकी दीपा में तुमको अंडा फोड़ी में थोड़ा ये मतलब ना तकडे जरी घाल सोय ते युनिफॉर्म असलं जरी घाल हां Good ball. जरी किती ऑफ साइड मार
Same card. Time waste. चलो सेंटर सेंटर अच्छा दिसाचे चिकनर वास्को वेटरन्स 2 केपें वेटरन्स 1 उगडास कोत्तां फाल्यां हे ग्राउंडार मॅच आसची ना 16 जातलें पयलें सेमीफायनल जातून भेटतात नुवे वेटरन्स वर्सेस वास्को वेटरन्स